कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. मंडळाच्या मार्फत सुरवात केल्ल्या ह्या ग्रुपांनी तांकां पूर्णता 20 लाख रुपया पर्यंत loan without any collateral security. हे जवळपास फक्त 1% रेट ऑफ इंटरेस्टाचेर ग्रूप घेता आनी ग्रूप ते आमच्या महिला भगिनीक दिता. हे काम आज खूब मोठ्या प्रमाणात, जवळपास 42,000 महिला ह्या ग्रुपा कडेन एटॅच आसात. आनी तुमी जर पळयशात, तांचो टर्न ओवर आनी बँक लिंकेज ही कितल्या पर्यंत आसूं शकता? 342 कोटी रुपया तेंचो आयचो टर्न ओवर आहा, 342 कोटी. हांवें गोंयांतलें सांगता, हांव भायलें सांगना. हांवें काल फिगर घेतला म्हणून हांव उलयतां. तेंचो सगळ्यांचो टर्न ओवर जो आसा, बँके कडेन घेवप दिवप, आतां पर्यंत तांच्यांनी बिजनेस 342 कोटी रुपयाचो केल्लो आसा, बँके कडेन पयशे घेवप दिवप. आमकां हो आंकडो जवळपास 600 कोटीचेर व्हरपाचो आसा. आमकां सेल्फ हेल्प ग्रुपाचो आंकडो हो जवळपास 6 हजाराचेर व्हरपाचो आसा आनी सेल्फ हेल्प ग्रुपांच्या महिलांचो आंकडो हो 1 लाखाचेर व्हरपाचो आसा. तुम्ही सगळी जाणां जर ह्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या माध्यमांतल्यान जर जॉईन जाली आसत, म्हणजे जवळपास 1 लाखाचेर वचूं शकता. आनी ह्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या महिलांच्या मदीं काम करपी जो आंकडो आसा, हो 1 लाखाचेर जर गेलो तर तो बिझनेस हो 600 कोटीचेर पावूंक शकतलो. ह्या विलेज ऑर्गनायझेशन आनी ह्या ग्रुपाक म्हाका दिसता तुमचो सगळ्यांचो, म्हणजे जेका कोणाक संपर्क करपाचे आसा, तुमच्या गांवांत आसलेलो विलेज ऑर्गनायझेशन खंयचें, आरडीए कडेन रिलेटेड आसलेले सेल्फ हेल्प ग्रूप खंयचे, हाका मुद्दामून कॉन्टॅक्ट करात. त्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाचो नाजाल्यार नवीन सेल्फ हेल्प ग्रूप फॉर्म करात आनी तांकां जॉईन जायात. त्या निमित्तान तुमी सगळीं जाणां ह्या कार्यक्रमात इनवॉल्व जावपाक शकतलीं.